लोकल पंचायत मेंबर गौरी पेडणेकर तांचे मिस्टर जे सोशल वर्कर तांच्यांनी एक फोन केल्लो म्हाका की आमची जी मांदोवी रिवर आसा म्हणजे सायडीन थंय कोण येवन एंकरींग करता आनी मागीर फुडें हें करपाक आयलें की आमकां थंय बोट बीन हाडून दवरता काय कितें. हांवें COP कडेन आतां कॉल केला फक्त ते COP ऑफिस आयज बंद आसा पब्लीक हॉलिडे ताका लागून ती डिटेल आमकां कितें आसा ती आमकां मेळूंक ना. फाल्यां जी डिटेल आमी घेतले हांवें आमच्या कोण लोक हांकां अश्योर केला की ती बोट आमी हांगा हाडून केन्नाच दिवचे ना म्हणून अशें कितें आसा बीन जाल्यार पूण क्लॅरिटी तेजेर फाल्यां ती बोट हांगा हाडटा ना हाडटा हें ना पूण ज्या तरेन तें काम करता आनी ज्या तरेन ते एंकर थंय हाडल्या अशें दिसूंक येता की व्हडली खंयची तरी बोट हाडून दवरूंक शकता. हे आमकां आमच्या लोकल जे आसा तांकां मान्य ना. आमी हांगा मंडपा कडेन म्हणटा तारीख हांगा जे लोक स्थायीक लोक आसा कित्येक वर्सां जाले ट्रेडिशनली हांगा शिपयो आमच्यो हे जाता तिसऱ्यो आनी तिसऱ्यो आमच्यो इतल्यो फेमस की सगळे आमचे बार्देजकार हांगा येवन तिसऱ्यो व्हरतात आनी कितलेशेच सांगला तशें कितलेशेच पोटां ह्या हेजेर धंद्याचेर वेवसायाचेर चलता. सो ताका लागून आमी हांगा कांयच टॉलरेट करचे ना. आमचे लोकल जे फिशरमॅन आसा ते काटाये भरून आपले पोट भरता तिसऱ्यो कडून आपले पोट भरता. कितलेशेच लोक म्हणटा ते जनरेशना हांगा त्या हेजेर वेवसायाचेर आपलो धंदो चलयलो आपली पोट भरलें भुरग्यांक शिकयलें लग्न जालें सगळें जालें. सो आमी हो ट्रेडिशनल हांगा बिजनस चलता आमी तांचेर कशेंच आड येवंक दिवचे ना. आनी हांवें क्लियरली सांगलां जे अश्योरन्स दिलेलें आसा की ती बोट जी आसा ही आमच्या मंडपा कडेन तारी कडेन म्हणटा हांगा आमी केन्नाच येवंक दिवचे ना. सो हेका लागून आमी फाल्यां हें केलां की आमचे लोकल पंचायत मेंबर गौरी पेडणेकर आसा आनी सोनू आमचो सोशल वर्कर ते सगळे जाण एक रिप्रेझेंटेशन घेतले लोकां कडेन. सो तेंच्यो सायनी घेतले की आमी सगळे म्हणजे CMच्या पत्तान COP मिनिस्टरच्या पत्तान COP फिशीज डिपार्टमेंटाक म्हाका सगळ्यांक तेंच्यांनी रिप्रेझेंटेशन दिवंक लायलां आनी आमी फाल्यां तरी रिप्रेझेंटेशन CMकूय दितलें आनी सांगतलें की आमकां आमी ह्या स्टेजीर जाग्यार अलाव करचें ना. आनी हांव ठामपणे आसा सांगता तुमकां हांव ह्या जाग्यार उबो रावन आयज मिटिंगो आमची जालेली आसा. हांव अश्योर करता तुमकां की ती बोट ह्या तारीच्या लागीं आमी येवंक दिवचे ना केन्नाच दिवचे ना. आतां सर बारीक पळयता आमी हांगासर मांडवी रिवरांतल्यो सगळ्यो बोटी आनी चडश्यो हे सायडीकसूनच मूव जातात ना ती सायडीन आसा ही सायडीन ना. एकूच ती फुडें आसा ती डेल्टीन आसतली जाल्यार उरलेले सगळे क्रेजिनो आसा ते पणजे सायडीन आसा. आमकां क्रेजिनो नाका आनी आमी हाडूंकूय दिवचे ना. आतांच न्ही पयलीं आमी सांगलेलें आसा आमी ह्या हाडूंक दिवचे ना. आयज तुमच्या गांवांत कितें प्रकरण जालें रेस मागोस वेऱ्यान आनी आयज तुमी एक पब्लीक मिटींग घेतली. नांव सांगा मिस्टर. नमस्कार म्हजें नांव सोनू नायक. आयज एक अरावंड 11:30-12 सुमार सगळ्यांक एक कॉल येयलो की अशें आमचे रिवर मांडवीन डिगींग चालू आसा म्हणून आनी इमिजिएट आमी आमचे सगळे जे आमचे वाड्यावयले सगळे लोक आसा तांकां आमी इन्फॉर्म केले की हांगासर डिगींग चालू आसा तुमी दर्याच्या बेगीन येवचें म्हणून. आमी सगळे जाण एकठांय जावन तेंच्या बोटीचेर गेले. बोटीचेर वचना फुडें तांकां क्वेश्चन केलो की बाबा हें कितें चल्लां तें कोणूच कांयच सांगिना जालें कितें चल्लां तें. तांकां विचारलें तुमी खंयसरल्यान येयल्या खंयच्या बोटीचेर ते कांयच आन्सर दिवपाकूच रिफ्यूज करपाक लागले. मागीर तांकां सांगलें आमी काम बंद कर म्हणून. काम बंद करना म्हणून काम बंद कर म्हणना फुडें ते सगळें काम बंद केलें तेंच्यांनी इमिजिएट. आनी तांकां सांगलें तुमचो जो कोण ऑथॉरिटी कोण आसा ताका हांगासर आफयात ते कोणाकूच आपूंक सोदिना जालें. तुमकां दिसता तें काम जे चालू केलां इलिगल काम केलां पळय लिगल इलिगल आसा हो पार्ट वेगळो आसा. हांगासर कितें आसा लिगल बसून जाल्यार म्हटलो बसून जाल्यार फाल्यां आमचे जे लायवलीहूड आसा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तेंचे पोट चलता. फाल्यां तूं ताका लिगल म्हटलें बसून ताका जर सरकारान सविस्तर ताका सगळी परमिशनां बसून दिली जाल्यार तूं गोंयकारांचे जे लायवलीहूड आसा तेंचेर खेळों नाका. तुमी सर्वे करपाक जाय. अशी तुमी सगळ्यो गोश्टींचे सर्वे करता जे कितें करतले जाल्यार सर्वे करता. हांगासर लोकांचें पोट भरता त्या जाग्याचेर तुमी असले केन्ना करूंक दिवंक जायना. फाल्यां तेकडे लायसन आसलें बसून आनी नासलें बसून जाल्यार हें आमकां खंय जायना. पूण आमी एक विचार धरला की बाबा दिवचें ना म्हणजे दिवचें ना. आमी 14 वर्सांचो हांव आसतना 14 वर्सांचो ह्या पयलीं 2006 अशेंच जे माडगांवकर म्हणून अनिल माडगांवकर तेंचे अशेंच जाल्लेले त्या टायमार. तेन्ना आमी अशें आख्खो गांव उठलेलो तिसरेकारांक लागून आनी ताका हायकोर्टांतल्यान तेजे स्टे हाडलेले. तशें आमी ह्यान फुडें जर अशें कितें करपाचें जर सरकारान प्रयत्न केलो जाल्यार आमी हायर ऑथॉरिटी म्हणजे NGT न्हू वयर सुप्रीम कोर्टाक पासून वचपाची आमची तयारी आसा. इतलेंच विनंती करता की सरकारान खंय तरी ह्या लोकल्सां कडेन खेळपाचें ना खेळोंक जायना तेणें. आमदारान तुमकां कितें हेचुडेंत दिलां. आयज आमचो लोकल आमदार तेच्या बरोबर ZP जो आमचो बांदोडकर आसा सो तेणें येवन आयज एश्युरन्स दिला की सगळ्या मदीं की आपूण तुमचो मेमोरेंडम घेवन सगळ्या तुमच्या बिहाफ तुमचो मेमोरेंडम घेवन आपूण
डायरेक्टर ऑफ पंचायत इवन CM कडेन बसून आपूण इंटरव्यून जावन हो तुमचो मॅटर आहा तो रिजॉल्व करता. आमी आशा बाळगिता की तेणेन करतलो असो म्हणून. आणि जर तेणी एश्युरन्स फुलफील करूंक ना तुमचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो? आमदारान आतां जे देवळान रावन जे एश्युरन्स दिला की आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून. सपोज जर इन केस सपोज कितें जालें अशें फुडें फाटीं कितें जालें जाल्यार आमी आमचो निर्णय ठाम दवरलेलो आसा की आमी खंयच्याय म्हणजे सुप्रीम कोर्ट NGT सुप्रीम कोर्टान जाय खंय वचपाचें पडटा थंयसर आमी वयतले पूण आमी हो प्रोजेक्ट केन्नाच करूंक दिवचे ना हांगासर केन्नाच. तेंच्यांनी अशें चिंतचेंय न्हू की बाबा फाल्यां आयज आमी स्टॉप केलें फाल्यां परतें स्टार्ट करतले. हें तेंच्यांनी स्वप्नान बसून चिंतपाचें न्हू. सरकारान बसून स्वप्नान चिंतपाचें बाबा इतल्या लोकांक आमच्या वेरेच्या लोकांक ग्रांटेड धरपाय ना. ह्यान पयलीं एज्युकेशना जावन आमी बंद करून उडयलेले आसा. ह्यान पयलींचो हे आसा हिस्ट्री आसा आनी ताका लोक सगळे विटनेसूय आसा. 2006 जेन्ना आग्नेल जेन्ना आमचो MLA आसलो तेन्ना तेणेन पयला आग्नेल फर्नांडीस आसलो तेन्ना त्या टायमार अनिल माडगांवकार म्हणटा तेन्ना ताका एक परमिशन दिलें पंचायतीन की टू स्टार्ट अ वॉटर स्पोर्ट. तो पासून आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांनी एकठांय जावन तेन्ना रोड ब्लॉक करून आमी हांगासर तो बंद करून दाखयलेलो आसा.